पणजेकारां खातीर 2023 हें वर्स स्मार्ट सिटीचो धल्लो खायत गेलें. 2024 तरी बरें येतलें म्हणून आशा आशिल्ली. मात स्मार्ट सिटीच्या फोंडाऱ्याचो नव्या वर्साच्या सुरवातेक बळी. आदलो नगरसेवक रायबंदरच्या रुपेश हळर्णकराचो 21 वर्साचो चलो मळ्यात पिपल्स हायस्कुला कडेन खणिल्ल्या चेंबरात फांतोडेर 3क सुमार मोटरसायकलीन पडून सोंपलो. युरी म्हणटा, बीजेपी सरकारान स्पॉन्सर केल्ल्या अर्बन नक्सलाचो निष्पाप बळी. स्मार्ट सिटीचे मिसमॅनेजमेंटा खातीर एक्सिडंट जाता. तीग जाणांक पणजे आयज मरण आयलें एक स्मार्ट सिटीचे. सो कितें एक्शन जातलें? ते बोर्ड नासता, कांय ना तेंचे. इन्क्वायरी सुरू आहा. तुमकां आयजूच नवें वर्स लागलेलें आसा आनी स्मार्ट सिटीच्या ह्या कामांनी पणजेंतलो एक युवकाचो बळी गेल्लो आसा. अशें इन्सिडंट घडलो राती की राती 3क सुमार आयुश रुपेश हळर्णकर, एक्स कावन्सिलाचो चलो आशिल्लो, तो तेजी पिराय आसा 21 वर्सां. तो राती हे कडेन येतालो, हे नियर पिपल स्कूल. आनी हांगासून पळोवपाक शकता, हे जे आमचे सिवीचे काम चालू आसा टँकाचें, ताका लागून हांगा बॅरिकेडींग एक एकूच बॅरिकेड आसलें. ते बॅरिकेड डॅश करून तो थेट आयुश्य भुरगो आसलो, तेणे डायरेक्ट वचून तो खड्ड्यांत पडलो आनी ताका मरण आयलें. मेन म्हटल्यार स्मार्ट सिटी कामां पयलींच लोक बेजार आसा, कित्याक तर स्मार्ट सिटीची कामां स्लो स्लो कामां चालू आसा, बऱ्या रितीन कामां चालू आसा लोक आरोप करता. परंतु आमी पळोवपाक गेल्यार हांगासर पळयत जाल्यार कितें सिग्नल बोर्ड कांयच नासलें, नो सिग्नल डायवर्जन अशें कांयच नाशिल्लें. ताका लागून रातचो 3क भुरगो येतालो. तेजी बायक आसली रॉयल एनफिल्ड इंटरसेप्टर 650, ही हाय एंड व्हेकल बायक. सो हो भुरगो येता आसतना ताका हें दिसूंक ना आसतलें आनी तो डायरेक्ट घेवन बॅरिकेड डॅश मारून तो डायरेक्ट खड्ड्यांत पडलो आनी ताका 3क सुमार कोणी पळयलें पळोवंक ना, ताका लागून ताका मरण आयलें. सो अशा तरेची दुर्दैवी घटना आमकां पणजे पयल्याच दिसा न्यू इयराच्या पळोवपाक मेळ्ळी. सो हाचेर स्मार्ट सिटीचे जे सीसीपी आसा जावं सरकार आसा, हेणी दखल घेवपाक जाय, कारण अशा तरेचे हांगा बोर्ड लावपाक जाय, कारण जेणे करून अशे एक्सिडंट जावन आमचे भुरगे आसा तांकां मरण येवपाक जायना. कारण स्मार्ट सिटी कामाक ही खूब स्लो गतीन चल्ल्या आनी तेंची काय प्रॉपर हें ना, बॅरिकेडींग जावं कितें ती करपाची अशी मागणी करता. सो त्या खातीर पणजेच्यान रुपेश राऊत.